आमची गोवा स्टेट हज कमिटीची टीम जे पहलगाम जे टेररिस्ट अटॅक जाला हेका आमी कंडेम करता आनी जो अटॅक इनोसंट जे आसा लोकांक मारला हें गोंयची जनते जावं आमची देशाची जी जनता आसा ही खंयच खपोवन घेवपाचो ना। एक स्ट्रॉंग मॅसेज जे आसा जसो सर्जिकल स्ट्रायक जाल्लो पाकिस्तान जो आसा वो मुर्दाबाद आसा, पाकिस्तान मुर्दाबाद आसा आनी पाकिस्तान मुर्दाबाद आसा हें स्लोगन जे आसा आयज आख्खे देशान आनी आख्खे जे आसा वर्ल्डान जे आसा गाजपाक लागला की इनोसंट लोकांक मारपाचो खंयचेच जे आसा धर्मान म्हाका दिसता कोणाकूच जो आसा हक दिवना। इनोसंट लोक निहत्ते आनी इनोसंट लोक जेंचे कडेन कांयच ना जे आपली फॅमिलीचे वांगडा थंय जे आसा ट्युरिस्ट म्हणून भोंवपाक गेल्ले तांकां अशें करून मारप हें खंयचेच धर्मान जे आसा बरयल्लें ना। हे जे थोडे जे टेररिस्ट आसा हे इस्लामाक रॉंग जे आसा लोकांचे नजरेन हाडपाक लागला। आमच्या इस्लामान अशें कोणाकूच मारपाचो खंयच जो आसा आमकां जे अधिकार दिवना। हेमी आख्खे वर्ल्डाक एक रॉंग मॅसेज दिला ताका लागून आमी हें कंडेम करता आनी सांगूं सोदता की हे पाकिस्तान्यांक हे टेररिस्टांक मारपाक लागून आमी जेन्ना जेन्ना आमच्या देशाक आमची गरज पडटली की आमचे गोंयकार भाव जावं आमच्या देशाचे मुस्लीम जावं आमी सगळे आमचे अड्डे जे आसा मुखार काडून आमी हे पाकिस्तान्यांक जे आसा मारपाक आमी जे आसा सगळ्यांक जे आसा मुखार आसतले। तशेंच काल आमचे गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणें बसून आपूण बर्थडे न करून हें जे आसा मॅसेज दिल्यात गोंयांक आनी देशाक की नेशन जो आसा हें फर्स्ट आसा आनी आमी ताका लागून जे आसा तेजी कौतुक करता आनी ताकाय जे आसा कॉंग्रेच्युलेट करता की ताणें येदो मोठो आपलो बर्थडे सेलिब्रेशन जे आसा जें पहलगाम अटॅक जालो तेजेर जे आसा ताणें सॅक्रिफायस केला म्हणून आमकां याद जाता आमच्या देशाचे आनी गोंयचे जे आसा एक्स चीफ मिनिस्टर बाब मनोहर पर्रीकर जो देशाचो डिफेन्स मिनिस्टर आसलो हेणें सर्जिकल स्ट्रायक केल्लें पाकिस्तानाचे भितर बॉर्डरीचे भितर वचोन जे आसा थंयचे जे आसा दहशतगर्द्यांक जे आसा मारून दाखोवपाचें जे आसा कार्य हें मनोहर भाईन जे आसा करून दाखयलें। हांव आमचे माननीय देशाचे जे आसा प्रधानमंत्री हेजे फाटल्यान सगळे आमी उबे आसा। हे आमकां खबर आसा हे जेन्ना डिसिजन घेतलें म्हाका दिसता पाकिस्तान आख्खें जे आसा व्हांवून वयतलें आनी जेन्ना आमची इंडिया जे आसा उठोन आमची आर्मी तेंचे कडेन जे आसा आयज इतली जी आसा शक्ती आसा आमची आर्मी इतली केपेबल आसा आमची आर्मी कडेन इतले जे आमचा आयज सगळे आयज हत्यार आसा की हेंकां घराचे भितून जे आसा घुसून हेंकां सगळ्यांक मारून जे आसा आमी जे आसा शिवूंक शकता। ताका लागून आनीक फावटी आमी हो जो इन्सिडंट जाला एज अ गोवा स्टेट हज कमिटीचे तर्फेन हो इन्सिडंट जे आसा आमी कंडेम करता आनी मागता की आमच्या देशान जे स्टेप घेता नरेंद्र मोदीजीन जे स्टेप घेतल्या पाकिस्तानाचे विरुद्ध सगळे जे आसा बायकॉट करपाचें हे स्टँडाचे आमी जे आसा नरेंद्र मोदीचे वांगडा आमच्या देशाचे प्रायम मिनिस्टर वांगडा आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे वांगडा आमी ठामपणे जे आसा उबे आसा।